जेन्ना XYZ पर्सन जेन्ना तो ह्या प्रॉपर्टीचो मालक आसा आणि ABC कसो जालो मालक हाजेर चौकशी करपाची गरज आशिल्ली। ती चौकशी आज मुख्यमंत्री सांगता प्रेसवाल्यांक कर म्हणून। जेन्ना मुख्यमंत्र्यान म्हटलें न्ही मिडियाक की तुम्ही सगळे सोदून काढा म्हणून, बाबा एक म्हणजे तूं रॉंग हाजेर पोझिशनाचेर थंय बसला मुख्यमंत्री म्हणून म्हाका दिसना तुवें बसूं जाय म्हणून। आनी तुज्या सरकारान आतां तूं सगळ्यांचो मुख्य न्ही, मुख्य चीफ मिनिस्टराच्या हाताक सकयल्यान सगळ्यो फायली वता। जो पर्यंत मुख्यमंत्री ती फायल आपल्या दोळ्यांनी पळयना आनी ताजेर ते सायन मारिना तो पर्यंत फायल मूव जायना। आणि तशें जर आसा, जर अजुनूय तुका दिसता की तुका विश्वासान घेवन जर सगळी कामां जाल्ली आसा, तुजी जबाबदारी त्या मंत्र्याक काडपाची किंवा आमदाराक काडून उडोवपाची जाता तुजे कडेन। आनी जेन्ना केन्ना तूं स्टेटमेंट दिता न्ही की तुमी फायंड आउट करा म्हणून, जाल्यार तुजी गरज आमकां ना। नाल्यार म्हाका मुख्यमंत्री कर, नाल्यार प्रेसवाल्यांक कोणाक तरी मुख्यमंत्री कर। त्या टायमा वयले कोण मंत्री आशिल्ले ते आतां तुजे बरोबर आसा। म्हाका एक गजाल समजना की मुख्यमंत्र्याक कितें दोळ्यान ताणें कितें पट्टी बांदल्या, जे प्रॉब्लेम जाता ताका दृश्टी घेना काय? दृश्टी घेना जाल्यार तुजे कडेन सामको देवाक क्लोज आशिल्लो, देवांचो फ्रेंड, देवांचो ब्रोकर तुजे कडेन आसा मरे, तुज्या सरकारान आसा। ताका फुडें काड मरे, जेणे करून तो सगळ्यो गोष्टी देवाक विचारून तुका सांगतलो। बाउन्सरांक प्रोटेक्ट करता तुजें स्वताचें खातें, पुलीस खातें, आनी लोकांनी भिवपाची गरज ना। खऱ्या अर्थान लोकांक प्रोटेक्शन दिवच्या खातीर आमी तुमकां निवडून हाडल्या, त्या भुतांक न्हय। यू प्रूव युअरसेल्फ, तूं गोंया खातीर आसा। जर तूं गोंया खातीर आसा म्हणटा न्ही जाल्यार हें भूत हाका परत धाडचें पडटलें। आनी जर ना, तुवें जर तशें करूंक ना जाल्यार तूं गोंया खातीर ना, तर तूं ह्या असल्या बिल्डरांक खातीर आसा जे भायल्यान पयशे घेवन आनी बॅगां घेवन आयिल्ले आसा। आज ज्यो ह्यो जमनी सगळ्यो आसा, दोंगर जे आसा, ते सगळे काबार करपाक कारणीभूत तूं आसा। तुज्या खातीर हें सगळें पाड पडिल्लें आसा। हाज्या फुडें आनीक पाड पडटलें। आमकां अशें दिसता न्ही, रिक्वेस्ट करता तुजे कडेन, तुजो आमकां न्ही आतां वाज आयला, तूं प्लीज घरा बस, रिजायन कर आनी घरा बस। मुख्यमंत्री तांकां कित्याक प्रोटेक्ट करता? कारण ताजें डायरेक्ट रिलेशन विथ मिस्टर मोदी एंड अमित शाह, जेणे करून जें कितें आसा पळय मन की बात ती डायरेक्ट थंय जाता। आनी मन की बात आयकपाक मुख्यमंत्र्याक आनी प्रायम मिनिस्टराक टायम ना। म्हाका तुमगेलो मुख्यमंत्री बाब एक स्टेटमेंट सामको अति प्रिय आनी आवडटा, तो म्हळ्यार कितें भिवपाची गरज ना। जेन्ना भिवपाची गरज ना म्हणटा पळय तेन्ना म्हाका हांसूंक येता। कित्याक सांगा पळया, जो मुख्यमंत्री सांगता की भिवपाची गरज ना म्हणून, स्वताच्या पार्टेन आशिल्लो ताजो डिस्ट्रिक्ट प्रेसिडेंट ताजेर जेन्ना हल्लो जालो, तुळशीदास नायक सांगपाची गरज ना, सगळ्या लोकांक खबर आहा। भारतीय जनता पार्टीचो साऊथ गोवा डिस्ट्रिक्ट प्रेसिडेंट ताजेर जेन्ना हल्लो जालो, ताज्या हल्लेकारांक लोकांनी हाजेर टीव्हीचेर पळयले। आज पर्यंत बाबा ती केस सुद्धा ताजेर FIR लॉन्च जावना किंवा त्या कल्पिटाक अजून अरेस्ट करूंक ना। आनी ताज्या नंतर भारतीय जनता पार्टीच्या कार्यकर्त्यांक म्हणप की भिवपाची गरज ना। नमस्कार, तनुज अडवलपालकर। आज परत सांकवाळे आयला। हे जे नोयडाचें भूत आयला कॉल्ड भुतानी, ह्या भुताक सरकार, गोंयचें सरकार केन्ना धांवडयतलो आनी आमच्या सांकवाळच्या लोकांक सुटकेचो श्वास केन्ना? म्हाका अशें दिसता की मुख्यमंत्र्यान शर्ट परतो घाला। कित्याक म्हणटा हांव, मागीर फुडलें बटन ते फाटल्यान केल्या। हें कित्याक म्हणटा, जेन्ना XYZ पर्सन जेन्ना तो ह्या प्रॉपर्टीचो मालक आसा आनी ABC कसो जालो मालक हाजेर चौकशी करपाची गरज आशिल्ली। ती चौकशी आज मुख्यमंत्री सांगता प्रेसवाल्यांक कर म्हणून। तुगेले जे आतां एडमिनिस्ट्रेटीव म्हणून आसा पळय, ते कित्याक आसा तर? तुगेलें तें टावन एंड कंट्री प्लॅनिंग, तुगेलें सर्वे डिपार्टमेंट ही गेली खंय? तांच्यांनी सर्वे करुना। सेल डीड करपाक कोणी एलाव केले? हाजो अर्थ जितल्या लोकांची सेल डीड जाल्या ती फेक। हाज्या पयलीं लँड कन्वर्शन फास्ट जाल्या, मंत्र्यांची जाल्या, बऱ्या आमदारांची जाल्या। ही कित्याक बरी जाली फास्ट? कारण तांकां कोणाचो तरी आशिर्वाद आसा म्हणून न्हू। आतां हें सगळें राजकारण घडून आयलें, त्या टायमा वयले कोण मंत्री आशिल्ले ते आतां तुज्या बरोबर आसा। म्हाका एक गजाल समजना की मुख्यमंत्र्याक कितें दोळ्यान ताणें कितें पट्टी बांदल्या, जे प्रॉब्लेम जाता ताका दृश्टी घेना काय? दृश्टी घेना जाल्यार तुजे कडेन सामको देवाक
क्लोज आशिल्लो देवांचो फ्रेंड, देवांचो ब्रोकर तुजे कडेन आसा मरे, तुज्या सरकारान आसा, ताका फुडें काड मरे, जेणे करून तो सगळ्यो गोश्टी देवाक विचारून तुका सांगतलो. हांवें आयकलां की कमीत कमी 5 कोटी डिस्ट्रिब्यूट केल्या खंय ताणें, हाका ताका हाका सगळ्यांक, आनी त्या पद्दतीन कार्यक्रमूय जाल्या. आनी कार्यक्रमांक जो पाठबळ आसा पळय तो सरकारचो आशिल्लो आनी ह्या भुताचोय आशिल्लो. बाउन्सरांक प्रोटेक्ट करता तुजें स्वताचें खातें, पुलीस खातें, आनी लोकांनी भिवपाची गरज ना. खऱ्या अर्थान लोकांक प्रोटेक्शन दिवच्या खातीर आमी तुमकां निवडून हाडल्या, त्या भुतांक न्हय. तशेंच आतां जेन्ना मुख्यमंत्र्यान म्हटलें न्ही मिडियाक की तुमी सगळें सोदून काडा म्हणून, बाबा एक म्हणजे तूं रॉंग हाजेर पोजिशनाचेर थंय बसला, मुख्यमंत्री म्हणून म्हाका दिसना तुवें बसूं जाय म्हणून. आनी तुज्या सरकारान आतां तूं सगळ्यांचो मुख्य न्ही, मुख्य चीफ मिनिस्टराच्या हाताक सकयल्यान सगळ्यो फायली वता. जो पर्यंत मुख्यमंत्री ती फायल आपल्या दोळ्यांनी पळयना आनी ताजेर ते सायन मारिना तो पर्यंत फायल मूव जायना. आनी तशें जर आसा, जर अजुनूय तुका दिसता की तुका विश्वासान घेवन जर सगळीं कामां जाल्लीं आसा, तुजी जबाबदारी त्या मंत्र्याक काडपाची किंवा आमदाराक काडून उडोवपाची जाता तुजे कडेन. आनी जेन्ना केन्ना तूं स्टेटमेंट दिता न्ही की तुमी फायंड आवट करा म्हणून, जाल्यार तुजी गरज आमकां ना. नाल्यार म्हाका मुख्यमंत्री कर, नाल्यार त्या प्रेसवाल्यांक कोणाक तरी मुख्यमंत्री कर. आनी फायंड आवट कर म्हटल्या नंतर तांच्यांनी जर RTI घाली जाल्यार तांचेर एटॅक करतात मरे लोक, तांकां तूं अजून तरी ना. हें काम कोणाचें? मुख्यमंत्र्याचें न्हय. होम मिनिस्टर तूं, PWD मिनिस्टर तूं, आनी सगळ्या खात्यांचो राजा तूं. मागीर कशें फुडें जाता तर प्रॉब्लम? मुख्यमंत्री साहेब, लोक कितें कितें म्हणटात, तुमच्याय संदर्भान उलयतात, पण तें हांव आतां उलयना. यू प्रूव युअरसेल्फ, तूं गोंया खातीर आसा. जर तूं गोंया खातीर आसा म्हणटा न्ही जाल्यार हें भूत हाका परत धाडचें पडटलें. आनी जर ना, तुवें जर तशें करूंक ना जाल्यार तूं गोंया खातीर ना, तर तूं ह्या असल्या बिल्डरांक खातीर आसा जे भायल्यान पयशे घेवन आनी बॅगां घेवन आयिल्ले आसा. आज ज्यो ह्यो जमनी सगळ्यो आसा, दोंगर जे आसा, ते सगळे काबार करपाक कारणीभूत तूं आसा. तुज्या खातीर हें सगळें पाड पडिल्लें आसा. हाजे फुडें आनीक पाड पडटलें. आमकां अशें दिसता न्ही, रिक्वेस्ट करता तुजे कडेन, तुजो आमकां न्ही आतां वाज आयला, तूं प्लीज घरा बस, रिजायन कर आनी घरा बस. नाका तूं CM म्हणून नाका. हे आख्ख्या सांकवाळे जो हांगासरलो जो देव आसा राखणदार, ताजो कॉन्टॅक्ट अजून जावना तुज्या मनशा कडेन थंयसर. तो तुज्या हातून आसा पळय, सरकारान आसा पळय, ताजो म्हाका दिसता अजून फोन लागूना. पण एक सांगता, जसो पणजेचो सांकळ्यो पळय, तसोच सांकवाळचो सांकळ्यो तितलोच पावरफूल आसा. तुवें सुद्दां खंय खंय जमिनी घेवन दवरल्या पळय, थंयसर तो उबो रावूं शकता. हाजी मातशी काळजी घे. आमी जेन्ना स्कुलान आशिल्ले पळय तेन्ना आमी सिविक्स हो सब्जेक्ट आशिल्लो आमकां, सिविक्स, हिस्ट्री, जियोग्राफी. तातूंत आमकां शिकयल्लें कितें? डेमोक्रेसी बाय द पीपल, अ गव्हर्मेंट बाय द पीपल, फॉर द पीपल, ऑफ द पीपल म्हणून. ही संकल्पना जी आसा पळय ती भारतीय जनता पार्टीच्या सरकारान सगळे कडेन संपूर्ण देशभर आनी गोंयानूय ह्या अर्द्याच्या परते केला. गव्हर्मेंट फॉर द बिल्डर, गव्हर्मेंट बाय द बिल्डर अँड गव्हर्मेंट ऑफ द बिल्डर. म्हाका तुमगेलो मुख्यमंत्री बाब एक स्टेटमेंट सामको अतिप्रिय आनी आवडटा. तो म्हळ्यार कितें? भिवपाची गरज ना. जेन्ना भिवपाची गरज ना म्हणटा पळय तेन्ना म्हाका हांसूंक येता. कित्याक सांगा पळया, जो मुख्यमंत्री सांगता की भिवपाची गरज ना म्हणून, स्वताच्या पार्टेन आशिल्लो ताजो डिस्ट्रिक्ट प्रेजिडेंट, ताजेर जेन्ना हल्लो जालो, तुळशीदास नायक, सांगपाची गरज ना, सगळ्या लोकांक खबर आहा. भारतीय जनता पार्टीचो सावथ गोवा डिस्ट्रिक्ट प्रेजिडेंट, ताजेर जेन्ना हल्लो जालो, ताज्या हल्लेकारांक लोकांनी हाजेर टीव्हीचेर पळयले. आज पर्यंत बाबा ती केस सुद्दां ताजेर FIR लॉन्च जावना किंवा त्या कल्पिटाक अजून अरेस्ट करूंक ना. आनी ताज्या नंतर भारतीय जनता पार्टीच्या कार्यकर्त्यांक म्हणप की भिवपाची गरज ना. खरें म्हणल्यार भारतीय जनता पार्टीच्या कार्यकर्त्यांनी विचार करपाक जाय, मनान थारोवपाक जाय. ज्या पार्टीक आमी कबाड कश्ट करून फुडें हाडली, सत्तेन हाडली, आज त्याच सत्तेचो उपभोग घेता आसतना आज कार्यकर्त्यांक खंयच लागीं धरूंक ना. तांकां डावल्ल्या, तांकां फोंडान घातले, तांकां मारले जाल्यार सुद्दां पार्टीचे मोठे लिडर आज पळोवन घेना कार्यकर्त्यांक. जाल्यार हो मोठो प्रश्न चिन्ह भारतीय जनता पार्टीच्या
ॲडमिनिस्ट्रेशन भितर जें तांचें चलता की बाबा कार्यकर्त्यांक पळोवप काय बिल्डरांक पळोवप काय जे कोण पयशे धाडून दिता तांचे बरे विचार करप, हो पॉलिटिकल जो सिनारियो जो कोणी थारयला म्हणजे मुख्यमंत्र्यांनी ज्या पद्दतीन आपल्या कार्यकर्त्यांक सांगून दिला की तुजेर एटॅक सुद्दां जालो जाल्यार हांव तुका धांवन येवचो ना, कारण म्हाका जे पयशे धाडून दितात ते मागीर खंयच्याय पद्दतीन कलेक्शन जावं कशा पद्दतीन जाता ते म्हाका प्रिय। भुतानी म्हणून ही जी कंपनी आसा ही नोयडा बेस्ड कंपनी। ह्या कंपनीक आशिर्वाद मुख्यमंत्र्याचो कित्याक तर कारण स्पश्ट आसा। भुतानी ही नोयडाची कंपनी आनी तांचे रिलेशन गोंयचे जे कसिनो लॉबी आसा तांचे कडेन बरें रिलेशन म्हणून आयकूंक आयला आनी ह्या दोगांचे रिलेशन भारताचे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांचे कडेन बरें रिलेशन आसा म्हणून आयकूंक आयला। हाजो अर्थ स्पश्ट आसा, मुख्यमंत्री तांकां कित्याक प्रोटेक्ट करता कारण ताजे डायरेक्ट रिलेशन विथ मिस्टर मोदी एंड अमित शाह, जेणे करून जें कितें आसा पळय मन की बात ती डायरेक्ट थंय जाता आनी मन की बात आयकपाक मुख्यमंत्र्यांक आनी प्रायम मिनिस्टराक टायम ना। त्यामुळे भुतानी जो आसा पळय ताजें वर्चस्व गोंयांत मोठें जाल्लें आसा। गरज आसा, काळाची गरज आसा, सावथ गोवाच्या लोकांनी नॉर्थ गोवाच्या लोकांनी हें लक्षांत दवरपाची गरज आसा की गोंयाचेर एक मोठें सावड आयिल्लें आसा। सगळ्या लोकांनी एकत्र येवन ह्या भुताक धांवडोवपाची गरज आसा। अशी जर ही भुतां जर येत रावली जाल्यार लक्षांत दवरा, गोंयकारांनो तुमचें अस्तित्व म्हणून जें कितें आसा, गोंयकारपण म्हणून आसा पळय तें धोक्यान आसा। राजकारण्यांक आज लोकांनी दाखोवचें पडटलें की आमकां असले बिल्डर नाका जे आमचे जमिनी आनी दोंगर उद्ध्वस्त करता आनी ताका पाठबळ जें आसा तें गोंयच्या सरकाराचें। असलें सरकार परत सत्तेर येवचें न्हय म्हणून गोंयकारांनी भायर सरून अथक परिश्रम करचे पडटले। धन्यवाद।